नमस्कार, हांव ब्रांको तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खोबरो पत्राक येवकार दितां. रस्त्यांचेर भिरांकूळ उपसयोग जावप आनी उपसयोगांचो आंकडो वाडत वचप अजुनूय चालू आसलेलें दिसून येता. पूण रस्त्यांचेर जावपी हे उपसयोग वाटावंक उपाय घेवंक 2 वर्सां फाटीं बरोवन दिलोल्यो सुचोवण्यो चालीक लावंक लागू जावपी खात्याक आनी डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्टाक लेगीत उमेद ना. फाटल्या 2 वर्सांक ट्रॅफिक पुलिसान येरादारीच्या खात्याक सयत लागू जावपी हेर खात्यांक लेगीत सुमार 5,000 सुचोवण्यो धाडल्यो. सुप्रिंटेंडंट ऑफ पुलीस ट्रॅफिक पोसे सिल्वान सांगता त्या प्रमाणे हातूंतल्यो 80% सुचोवण्यो अजुनूय चालीक लावंक नात. There are many factors for this. One is in Goa, people can't respect for laws. Helmets, they don't strap the helmets. They only keep the helmets. When they cross the police who are enforcing, they put it on. That is why we have instructed helmet without strap, you treat it as no helmet. In fact, today I had gone to the site of yesterday's accident. Because we were there standing and inspecting people coming without helmet, they were taking U-turns and going. There is always a possibility because it's a single lane. When you take a U-turn, you may hit oncoming traffic. But they are least bothered. Ultimately, you people would have blamed us, saying you all were there for enforcement. That is why they were taking U-turns. It would have again come to our doorstep. Challans, fines, penalties have increased. They start shouting when challans are issued. They always in Goa, they like to take shortcuts. They do not go to the roundabout. For example, on NH66 at Verna, there are several openings which are illegal. They are not closed. Letters have gone, but for best reasons they are not closed. So they monitor करपाक radar जातात पळय मोस्टली आर सेल्फ एक्सिडेंट ती आता कोणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी एवरी रायडर एवरी पर्सन रायडिंग अ बाईक ड्रायव्हिंग अ कार तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी की आपण एक ट्रॅक आता 4 लेन 6 लेन करून दिल्या तरी सुद्धा ऍक्सिडेंट कित्याक लागून जाता. दुसरे there is no lane discipline in Goa. ताका लागून एन्फोर्समेंट also has increased. Lane discipline na. Right hand lane ahati is for speeding vehicles, overtaking vehicles. गोंया पैशी सगळे ते right hand चलयताय. They have to keep the extreme left if they are slow. You observe. चलन मारपाक गेल्यार पंप मारतले. काही प्रपोजल्स घातलेले आहे म्हणून डीजी साहेबान सुद्धा म्हटलं की ते प्रपोजल 15% सुद्धा जावंक नाही म्हणून. आता वयर फाटली आठवड्याक कुंडय एक ॲक्सिडेंट जाल्लो. ट्रेलर तो व्हडलो कुंडय ते देवतेर भायर गेलो, एक दुकानाक उडयलें आनी एक कोण कामदार थंय वस्तू घेवपाक गेल्लो तो क्रश जावन मेलो. दुसरे दिसा आमी इन्स्पेक्शन केलें. PWDकूय आपयलेले कारण PWDक त्या जाग्या वयल्यान कितलेच प्रपोजल गेल्ले आसले आनी ती आमी पळयल्लें की तो स्पीड ब्रेकर हंप आसलो, हंपाचो तो पेंट आहा तो सगळोच गेल्लो, कांय दिशेय नासले आनी क्रश बॅरियर्सांक प्रपोजल गेल्ले. ते भायर ती रिटेनिंग वॉल बांदपाकूय गेल्ली. PWDचे हे आसले, PWD म्हणटाली आमचे कडेन लेफ्ट सायडीन जागो ना म्हणून तो इतर कोणाचो म्हणपाक प्रायवेट लोकांचो. त्या दिसा आमी हे आसतना कोण पंचूय आसलेले ती इन्स्पेक्शन केले ते. आयज सकाळीं हांव गेल्लो, PWDचे ऑफिसरूय आसले आनी ते आतां त्या जाग्यार कितलेच ॲक्सिडंट जाल्ले आसले पूण फेटल हो जाल्लो आनी फाटीं आनी एक जाल्लो म्हणून ती लेटर वताली ती. आतां आयज तेणी एक हें फॉर्मॅट हाडला, म्हाकाय दाखयलें तेंच्यांनी. ते फॉर्मॅट तो सरपंचाक दितलो कित्याक ते जमनीचे मालक आहाय ते कबूल जाल्ले आहाय, रेडी जाल्ले आहाय. विदावट हे
कॉम्पेन्सेशन ती जमीन हें करपाक फॉर रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्शन. तें जातकच मागीर ते क्रश बॅरियर्सूय घालतले. तो एक प्रपोजल आतां इप्पोतची एक्सिडंट जावन तो मेला म्हणून तो लेबरर हें जालें. आयज सकाळीं आमची भेट जाल्ली. थिंगा तरी आमी ते रंबलर स्ट्रीप आहाय ते आनी वाडोवपा लायिल्ले आहाय. आपशी ती स्पीडूय कमी जातली. कित्याक पळयल्या की देंवतीचेर एक्चुअली ते स्पीड 50 लिमीट आहा पूण कोण 50 लिमिटाचेर वचत ना. Story by Clinton D'Souza and Shagun Gowde for Herald TV. आयतारा दीस नव्या जुवारी पुलाचेर मोटरसायकलीन वचपी गो बायलेक भोंवडेकार चलयतालो त्या मोटरान धपको दिलो आनी त्या उपसयोगांत मोटरसायकल चलोवपी 61 वर्सांची पिरायेचो दादलो अंतरलो. ताची बायलूय बरीच जखमी जाल्या. नव्या जुवारी पुलाचेर जालोलो हो पयलो उपसयोग. इतले म्हणसर ह्या वर्सांतल्या जानेराचे पयलेरतान मोटरांचे भिरांकूळ उपसयोग वाडत वेताना दिसून आयल्यात. आतां मेरेन 40 आनी 100 उपसयोग घडल्यात म्हूण नोंदरेक आयलां. सद्याक 1.5 म्हयन्या मदें गोंयांत सगळे मेळून 404 उपसयोग घडल्यात आनी तातूंत 40 आनी 100 जाण मेल्यात. हाचो हिशोब करीत जाल्यार दिसाक एक उपसयोग जावन एकलो मरता म्हूण दाखयता. The state was shocked when a man died on the spot on the New Zuari Bridge on Sunday. Yes, in the first fatal accident on New Zuari Bridge, a 61-year-old man from Benaulim lost his life while his wife is seriously injured after being hit by a car that was driven by a tourist. Rosario D'Souza from Benaulim died on the spot while his wife, who was a pillion rider, suffered serious injuries after tourists who were driving rent-a-cab vehicle on the New Zuari Bridge dashed against the scooter which D'Souza was riding. The incident was reported on Sunday morning. Benna PSI Sanket Talkar said that there is a rise in the number of accidents and requested people to drive cautiously after 3 fatal accidents were reported in 3 consecutive days. Meanwhile, Herald got the data that fatal accidents have been seen in a steady rise this year, with 46 road accident deaths reported in Goa since January 1st, 2023. A whopping 404 accidents have taken place in Goa in just over 1.5 months, and 46 persons have been dead. This amount is nearly to 1 death per day. पुलीस स्टेशनार आसतना एक कॉल येयलो हांगा एक्सिडंट जाला म्हणून न्यू ब्रिज जुवारी ब्रिजार एक्सिडंट जाला म्हणून बिटवीन अ स्विफ्ट कार एंड अ एक्टिवा दोनूय प्रोसिडींग फ्रॉम मारगांव सायड टुवर्ड्स पेंजीम सायड आनी इंजर्ड पर्सन आसा बायका वयले एक्टिवा वयले मेल आनी फिमेल पर्सन ते शिफ्ट केला तांकां जीएमसीन. फुडें जीएमसींतल्यान आमकां कॉल येयलो की तो रायडर आसा मेल रोजारियो डिसोजा फ्रॉम बेनावलीम तो एक्सपायर जाला म्हणून. सो हो फर्स्ट फेटल एक्सिडंट जालो हेजे वयलो. सो आनी एक तुमकां सिटीजन लोकांक हांव रिक्वेस्ट करता जेन्ना एम्ब्युलन्स पास जाता हायवे वयल्यान आनी सायरन मारून आसता तांकां वाट दिवची. सो हे हांकां पेशंट जे शिफ्ट करपाचे आसता तांकां त्रास जावचे न्हू म्हणून. आनी एक रिक्वेस्ट तुमकां हो 3rd फेटल एक्सिडंट इन दीस 3 days की सुशागाद गाडयो चलोवच्यो आनी सारके सेफ विथ प्रॉपर सेफ्टी गियर्स सीट बेल्ट ऑर हेल्मेट. सो ही रिक्वेस्ट तुमकां लोकांक म्हाजे कडल्यान. जुवारी येतो एलिवेटेड रस्त्याचेर 4 व्हिलर रेंट अ कार ती दिल्लीवाले चलयताले आनी बायक आसली स्कूटर. एक घोव आनी बायल आसली त्या स्कूटरीचेर. हाजो टायर फुटलो आनी फुटोवन तेजो कंट्रोल वचोन ते स्कूटरीचेर गेलो. घोव आसा तो मेलो. पयलीं ताका इंजरी जाल्ल्यो, बायलेकूय इंजरी जाल्ल्यो. तांकां मागीर शिफ्ट केले. शिफ्ट करतकच ती तो मेलो. It's Kiran Borkar for Herald TV. चलून भोंवप्यांक सारके रस्ते नात. रस्ते आडावन दवरल्यात. येरादारीचो गोंदळ आनी वचत थंयसर केट आनी गर्दी. ही पणजेच्या शाराची परिस्थिती. आमच्या आयचे स्ट्रीट वॉयसिसांचे खेरीत कार्यावळींत हेरल्ड टीव्हीन साबार लोकां कडेन आनी एक्सपर्टां कडेन 4 प्रश्न विचारून तांचें मत जाणा जावन घेवपाचो प्रयत्न केलो. पयलो प्रश्न: पणजे शारांत गाडया मोटरांची गर्दी उणी करूंक आनी लोकांक अदीक मेकळेपणान भोवंक मेळटा तशें करूंक कितें करूंक जाय? मोटरां आनी हेर 4 रोदांच्यो गाडयो आत्माराम बोरकार रस्तो, MG रस्तो आनी 18 जून रस्त्यावेल्यान वचूंक दिवपाच्यो? शारांतले थोडे जागे फकत सायकलींनी भोवूंक दवरूंक नाका आसले? 18 जून रस्त्याचेर इलेक्ट्रीक शटल बसी आसूंक जाय आसल्यो? आमची मानेस्तां कितें सांगतात?
आनी पणजेचे हे प्रश्न कशे सुटावे करूंक ती सुचयतात तें आयकात. पणजेन ट्रॅफिक कंजेशन इम्प्रूव करपाक म्हाका दिसता सिटिजन्सांनी खूब इम्पॉर्टंट रोल प्ले करचो पडटलो. म्हणजे सरकाराचो रोल हातूंत मातसो एक लिमिटेड उरता. हाजें कारण म्हणटा तें अशें की पणजे इट्स अ व्हेरी स्मॉल सिटी, इट्स अ ओल्ड सिटी आनी ओल्ड सिटी आशिल्ल्या कारणान व्हडले कांय चेंजीस अशे ड्रास्टिकली करपाक मेळना. एक करपाक शकता ते आमचे ऑटो रिक्षाज आसा हांकां ऑन बोर्ड हाडून हांकां एप बेस्ड करत जाल्यार म्हाका दिसता चड फायदेशीर जातले. जर कॉस्ट देंवलो, आतां कॉस्ट रिक्षाचे रेट्स आर व्हेरी एक्झॉर्बिटंट. भायले सिटी भशेन जर हांगा रिक्षा चड यूज करपाक लागले एप बेस्ड जाल्यार म्हाका दिसता पणजेकार खूब लोक एप बेस्ड रिक्षा वापरपाक ट्राय करतले आनी हातूंत ट्रॅफिक कंजेशन देंवतलें. तशेंच आमचे पायलटवाले आसा भाव, तांकांय जर परत एप बेस्ड करत, आतां रेट्स आर क्वायट एक्झॉर्बिटंट. ते जर रेट्स देंवयले जाल्यार म्हाका दिसता बऱ्या प्रमाणान लोक ह्यो सर्विसीस यूज करतले. तशेंच पणजेन जर एक हॉप इन हॉप आवट बस जर घाली जाल्यार आमचे मेन रोड्स आसा, EB रोड आसा, दादा वेद्दा रोड आसा, MG रोड आसा, हाजेर लोक चडान चड ते वापरूंक शकतले आनी आपल्यो व्हेहिकल्स हाडचे ना. परतूय हाका मायंडसेट चेंज जाय पडटलो लोकांचो. मायंडसेट जे म्हणसर चेंज जायना ते म्हणसर लोक ह्यो गजाली यूज करपाक सोदचे ना. First and foremost, to decongest the traffic in Panjim, there are 3 to 4 places that the CCP and the government of Goa and the MLA of Panjim should consider. Number 1, opposite Don Bosco, there is a PWD garage, including petrol pump. There we should have a multi-pay parking facility, huge, where 500 cars can be put there. Number 2, we have got the junta godown. Godowns of government should not be in the city. It should be outside the capital city, like Mirchi, Santa Cruz. There we should have a multi-car parking facility. Number 3, the old National Theatre, that should be demolished and fully multi-car parking facilities. Number 4, near municipality there is Aram Cafe. Opposite Aram Cafe, there is a ground behind Masandabad school, which is hardly being used now. There should also be turned into a multi-parking facilities. Traffic congestion is a problem you cannot solve overnight. A good idea would be to have days or timings in the week where the city is without car-free zone. You know, they have tried this in many cities. Like after 7, it becomes a no vehicular zone, or on Sundays, right? Tallulah De Silva had started this in Panjim many years ago. No more zone, no non-motorized zone. On that day, on a Sunday, everybody could come out on the streets on their bicycles, in their skates. People could walk, elderly could come, children could enjoy. So then you really enjoy the city. Otherwise, you see, we are hassled. You don't find parking. Everywhere is congested. There's no proper place to walk. The footpaths are broken. If you're a senior citizen or elderly, you'll have a very difficult time. If you're, God forbid, if you have a person with special needs, there are no ramps. And it's not safe for children at all. So you're taking away straight away 50% of the population cannot use the city, seniors, children, the differently abled. See, now he's on the footpath, and we can't, we're discussing city mobility, and there's a bike on the footpath. So how difficult it is? You cannot stand, it's not safe. Prasad Polchi for Herald TV. गोंयच्या दर्याच्या आंगान 11 जण गुन्यांवकारांनी मागलोले दुडू दिना देखून 2 जाणांक आपणाच्या ताब्यांत गुलाम दवरलोले. ह्या सगळ्या 11 जाणांक गोंयचे पुलिसेन शेवटी सांपडायले आनी धरले. ते गुन्यांवकारी त्या 2 जाणां कडच्यान दुडू भायर काडूंक सोदताले म्हूण हैदराबादचे पुलिसेंत FIR रजिस्टर केल्या, अशें उत्तरेचो SP नितीन वालसान सांगलें. गुन्यांवकारांनी आपणाच्या ताब्यांत दवरलेले 2 मनीस जयराम कुमारा सांगाता काम करताले. तांकां सोडूंक ते गुन्यांवकार जयरामा कडेन
3.5 ते 4 कोटी रुपया मागताले. हैदराबाद पुलिस के एक टीम ने आगशी पुलिस स्टेशन में कांटेक्ट किया कि हैदराबाद पुलिस ने एक एफआईआर रजिस्टर किया है अंडर सेक्शंस 347 एंड 387, बेसिकली एक्सटॉर्शन का एफआईआर रजिस्टर है. और जो विक्टिम्स है, 2 विक्टिम्स है, उनको एक्यूज्ड ने गोवा में बंदी बना के रखा है एंड दे वर डिमांडिंग मनी टू रिलीज. As soon as the information was passed, there was a special team was created under the leadership of additional SP Crime Raju Rao Desai, along with local police, and we made teams और हमने इसमें काम शुरू किया. Already an accused in the crime branch FIR 102/2022, जिसमें unlawful activities प्रिवेंशन ऑफ अनलॉफुल एक्टिविटीज़ का हमने एफआईआर रजिस्टर किया था, जो क्राइम ब्रांच इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, इन विच देयर वर एलिगेशंस ऑफ लिंक विद बैंड ऑर्गेनाइजेशन कॉल्ड PFI. सो दिस पर्सन अल्ताफ सैयद इज एक्यूज्ड इन दैट केस एज वेल. सो इसमें इन्वेस्टिगेशन में वी वर एक्चुअली इन्वेस्टिगेटिंग दैट केस ऑल्सो. नाउ वी गॉट टू नो ही इज एक्चुअली मेन एक्यूज्ड इन दिस केस एज वेल. So we will be doing all the legal formalities and handing over the accused to Hyderabad police. As soon as the details came from Hyderabad police, हमने immediately team form किया and we gave full cooperation and we ensured that the जो accused जो है सबको detain करके legal procedure complete करके इनको hand over कर दिया जाए. Rescue of the victims. Yeah, victims were also rescued from the possession of the accused as well. Story by Clinton D'Souza for Herald TV. कायद्या आड वचून जॉगर्स पाकाचेर पाळी येवपाची आसा ताका विरोध उक्तावंक आनी ताचे आड निशेध मारूंक साबार समाजीक वावुरप्यांनी आनी जाणट्यांनी जॉगर्स पाका भोंवतणी ओगेपणान मोर्चा काडलो. हो मोर्चा सोमारा दीस नेवी पब्लीक स्कूल गेट आसा थंयतान सुरू जालो. सांजे वेळार सगलीं वांगडा मेळून इश्टां सांगाता कुशालकायेन वेळ सारतालीं आनी जॉगर्स पाकांत झाडां पेडां आसात तांचे उद्देशीं ताजें वारें घेतालीं ताचो उगडास करून आतां तें सगलें आपणाक मेळचें ना म्हूण सांगून तांणी दूख उक्तायलें. This was a silent walk actually requested by the senior citizens just to make everyone aware that so much destruction has already taken place and still it is going on. We are really so sad to see the trees dying. There are so many trees which are not being watered and they are dying. We've been told at the Gram Sabha that there is a creche going to be built, and when we asked the senior citizens, they said we don't need children to go to the creche. Our children are safe in their houses. We don't need a creche. We needed greenery. We needed a nice place to come and share. Story by Kiran Borkar for Herald TV. कोणूय कर्नाटकाच्या सरकाराक तेंको दितात जाल्यार तांकां गोंयचे दुस्मान म्हूण मानतले अशें सेव्ह गोवा सेव्ह म्हादय चळवळ चलोवप्यांनी सोनवारा दीस शिटकावणी दिली. कर्नाटकांत विधानसभेची एलिसावां जावपाची आसात. ते एलिसावांक गोंयच्या बीजेपीच्या फुडाऱ्यांनी कर्नाटकाक तेंको दिवपाचें काळजीदारपण केलें जाल्यार तांकां घातकी म्हूण पाचारतले अशें तांणी सांगलें. Expressing doubts over the government's intention in protecting the interest of Goa and Mhadei, the movement, however, said that it has full faith and trust in the people of Goa that will all join hands to stop the diversion of River Mhadei by Karnataka. The movement has announced public meetings which will kick start by February month and end across the state before the final plan of action is chalked out and implemented to stop the diversion, sounding a warning that those who support the Karnataka government will be considered as enemies of Goa. The Save Mhadei, Save Goa movement on Saturday has warned the Goa BJP leaders that they will be labelled as traitors if they dare to go Karnataka to support the party in ensuring assembly elections. गव्हर्मेंट जे म्हणटा पळय न्ही म्हादयचे खातीर कितेंय करतले म्हण आमी. आय अपील टू BJP, द एंटायर स्टेट BJP. सद्याक आमचेर कोण आमकां त्रास करता? आमकां कर्नाटका गव्हर्मेंट त्रास करता.
म्हादय वळोवपाक कोण सोदता? कर्नाटका गव्हर्मेंट सोदता. सो जो आमचो शत्रू ताजे कडेन इश्टागत जोडनाकात. तांच्या इलेक्शनाक कॅम्पेन करपाक जर तुमी जर गेली जर जायत जाल्यार प्रत्येक गोंयकार म्हणटलो तुमी गोंयचे शत्रू. कित्याक शत्रूक मदत करप म्हळ्यार शत्रूक बरोबर सामील जावप, शत्रूक सपोर्ट करप. कर्नाटक आमची हें व्हरता, सद्याक कर्नाटका भितर गव्हर्मेंट आहा BJPचें आनी कर्नाटक आमचें उदक व्हरता. सो कर्नाटकाच्या सरकाराक जे आतां इलेक्शन जातले त्या इलेक्शना भितर जर BJPचे हांगच्यान जर कोणी गेली जर जायत जाल्यार तांकां सगळ्यांक सुर्याजी पिसाळ हें बिरूद लायतले आमी. Aditya Bidre for Herald TV. आंब्यांचो राजा मानकुराद आंबो परत मार्केटांत पावला. सगळ्यांचे आवडीचो आनी गोस्ताचो हो मानकुराद आंबो बाजारांत विकताना दिसता, पूण हे पावटी तांचें मोल मात मोळबाक तेंकलोलें आसा. फुडें पळयात. मसुरात येयलाय, आपूस येयलाय, आपूस आख्यान म्हणतो घेयलो सगळो काबात. आपूसय म्हारग, मसुरात म्हारग. मसुरात बारीक बारीक तोतापुरीचे काढले, यांचे काढले. जेवणाच्या उत्सवां सारक्यो संस्कृतीक कार्यावळी गोंयच्या गांवगिऱ्या आनी भितरल्या वाठारांनी घडोवन हाडल्यो जाल्यार ताचो ट्युरिजमाक नेट मेळटलो अशें केंद्र मंत्री श्रीपद नायकान सांगलें. मोर्जी गांवांत थंयचो आमदार चित आरोळकर आनी मोर्जींचो डिस्ट्रिक्ट पंचायतीचो वांगडी सतीश शेतगांवकाराच्या हाजीरपणांत जेवणाच्या उत्सवाची उक्तावणी केल्या उपरांत तो उलयतालो. हो 3 दिसांचो जेवणाचो उत्सव शारांत घडोवन हाडचे बदलेक ट्युरिजमाच्या खात्यान गांवगिऱ्या गांवांत घडोवन हाडलो. केंद्रांतलो आनी राज्यांतलो सरकार ट्युरिजमाक नेट दिवंक एकदमूच राजी आसात आनी हे दोनूय सरकारांनी फुडाराक गांवगिऱ्या आनी दर्या आंगान आसलेल्या वाठारांनी असले जेवणाचे उत्सव घडोवन हाडचे म्हूण आपूण वावुरतलो अशें ताणें सांगलें. सुरुवात एक बरे कार्यक्रमाची सुरुवात जाल्ली आसा. निवृत्ती सगळ्या पत्रकार भावाच्या खरोखर अभिनंदन करता. तुमच्या मनातली गोष्ट तुम्ही सांगल्या. हांव आमच्या आमदाराक आमचे आयोजक जे आसा तांकां सगळ्यांक हें करता की मराठी कोणूच डावरूं शकना. मराठीचें एक वेगळें स्थान आसा तें आसात. हाज्या फुडल्या कार्यक्रमाक मराठीचो आस्पाव करचो अशें हांव केन्ना करतले, फाल्यां करतले. मराठी आसतलो नक्की. मराठीचे हातूंतल्यान आतां गीत बाबा रावले म्हटलां की ह्या सगळ्या हातूंतल्यान शिगमोत्सव हो संपूर्ण मराठीतून जातलो अशें ताचें म्हणणें आसा. पूण हाचो आस्पाव प्रत्येक कार्यक्रमाक थोडो थोडो आसतलो आनी ते आमी इम्प्लिमेंट करतले. A story by Maqbool and Vinod Mehtar for Herald TV. उदकान बुडलोल्याक वाटाव कंप्रेशन ओनली लायफ सपोर्ट दिवन कसो साल्वार करूंक जाता तें इंडियन मेडिकल असोसिएशनाच्या वांगड्यांनी आनी वैजांनी चालत्या लोकांक शिकोवंक फुडारपण घेतलां. उदकान बुडलोल्या मनशांक कशे रितीन वाटावंक जाता तो सुबेमाजार CPR सेशन दिवन हे वांगडी आनी वॉयस दाखयतात. So today we had the Bambolim beach. We had a workshop on compression only life support for a group of swimmers. Okay, so these are all lay people. They have never been trained in providing any form of life support. So this is done under initiative from Indian Medical Association, where we are training lay people to become the first responders and providing life support in case of emergencies. So we have trained approximately 35 to 40 people today in providing resuscitation to a patient who is unconscious.
So we had a theoretical lecture followed by a hands-on workshop using mannequins. So all the participants, they get the first-hand experience of providing chest compressions. So again, run with your 2 fingers. Okay, just identify the notch. Okay, with your other hand, place 2 fingers. Okay, and on top of that, here is your heart. About the 4 fingers. Above the 2 fingers. संतोष ट्रॉफी ह्या राष्ट्रीय फुटबॉल ओस्तादपणाच्या टुर्नामेंटांतलो गोंयचो पंगड भायर पडलो आनी परिस्थिती वायट आसली ती पास्ट जाली. शेवटाच्या खेळांत पर्यंत एकूय पॉयंट जोडी नासतना गोंयचो पंगड खेळांतलो भायर पडलो. आयतारा दीस जालोल्या शेवटाच्या रावंडाचो खेळ महाराष्ट्रा आड जालो आनी गोंयचो पंगड 2-0 गोलांनी हारलो. दुसऱ्या उतरांनी गोंयचो पंगड सगळे 5 खेळ हारले. खेळाचे स्पर्धेन गोंयचो पंगड एका फाटल्यान एक करून कितलेच खेळ हारले आनी असली परिस्थिती हाचे पयलीं उपरासूंक ना जायत आनी ह्या पंगडाचो कोच नॉर्बर्ट गोन्साल्विसाकूय तें आवडूंक ना हें कुशीन सांगपाची गरज ना. Things went bad to worse as Goa exited the National Football Championship for Santosh Trophy without recording a single point in the final round. This is a wake-up call for the Goan football fraternity. The results are definitely alarming, which saw people and former players fume over the state team's performance in the competition. For those who watched them play, the team lacked the desire and hunger to win the game, something which Goa isn't known for. Things went to bad to worse as Goa exited the National Football Championship of Santosh Trophy without recording a single point in the final round. They lost to the ultimate group encounters against Maharashtra at 0-2 on Sunday, thus losing all their 5 matches. Glitter D'Souza for Herald TV. आयच्या खबरांपत्रांत इतलेंच. हेरल्ड TV खबरांपत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.